are still my first love, and all I am is yours. You are still my anchor, forever I'm secure. You are still my first love, you're my guiding light. You're with me in the fire, and you lead me through the night. You have my heart, you've won my heart. Oh, how I love Jesus. You are my greatest joy. How I adore you, Jesus. Oh, my soul rejoice. You are still my first love, and all I'm longing for. You'll always be the fortress, my shelter in the storm. You have my heart, you've won my heart. Oh, how I love Jesus. You are my greatest joy. How I adore you, Jesus. Oh, my soul rejoice. How I love, oh, how I love Jesus. You are my greatest joy. I adore you, how I adore you, Jesus. आम्ही तुझे लगे मागता हूँ जस तुमच्या सगळ्यांना पाहता आम्ही प्रेम बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र प्रेम बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र प्रेम बाप्पा आणि पिता आणि एक आमचे बाप्पा एक नमान मध्ये भेटो आम्ही चार मागसत आमच्या बाप्पासाठी चार तुझे नाव संपयम तुझी खुशी सगळ्याचं तारदिशी संसारांत मानवत लागले जी संगता सुगंध तो सुदेव सुदेव तुझी खुशी चेंज पाक आणि पिता आणि पवित्र विषय होते मंगळा बाप्पा आज आईच्या दिवसात समय आले त्यांच्या लग्नात आज पवित्र लग्न सक्रमेंट करता असताना त्या कुटुंबाचे समर्पण त्यांनी करत असताना तुमच्या शुभाम दर्याने तांकां मोबाईल माई तशेंच काना शहरांत लग्ना वाटोळांत उणेपण घडल्या वेळार उणेपण भक्ती जेजुल्या दिसांनी उणेपण भक्ती केली तशेंच आयच्या दिसाची सहकार्य कितें उणेपण बघता मोबाईल माई तुज्या पिता जेजुल्या दिसांनी भक्ती
भरती कर आणि सर्व कार्य यशस्वीरित्याने जावं आम्ही तुझ्या लागीं सर्व वापरा करून मागता तुझ्या पुता जेजू आमच्या सोनिया आणि पवित्र रत्न पदवी आमेन. मोरी क्रिस्ता tuzo येता तुकान चिंतना जिवाक संतोष भोगता हांव तुजो तूं मुजे सांगात हांव रावतलो हांव तुकाच आशेता
काल हांव आसतलो कितलेय दीस पिड्यार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तू नासतना म्हजी जिणी ह्या काय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तू जाय म्हाका मोर बहाराची सोबीत ती तारा भांगरा सारकी ती पोरसोळतात उगडास दिता तुजो दोर्या तोडेर खेळटात ती लारा उगडास दिता तो दोगांचो तुजो आनी म्हजो सोदां काल हांव आसतलो कितलेय दीस पिड्यार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तू नासतना म्हजी जिणीत ह्या काय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तू जाय म्हाका बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जॅक्सन तरले तुम्ही एकमेकाला वो बाई चांगली सक्रमित आशीर्वाद घालून दे आणि आज तुम्ही लग्नासुद्धा मकान स्वीकार करून संगताचं प्रदर्शन सांभाळून आधार दिली म्हणून मागता त्यानंतर सचिन देवा सत्तर या प्रकारच्या वाक्याचं स्वागत करता बापाचे आणि बापांच्या भोवमोगळा सैरीच्या रचणारा दयाळा तुझी समोर आयल्या या देवाळा आमकां समर्पून तुझ्या पायांतळा बापा आमच्या भोवमोगळा सैरीच्या रचणारा दयाळा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या समय जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आज बोरतो दीस जॅक्सन आणि अर्लिन तुमच्या जिवितांत एकामेकाक समर्पूंक देवान दिल्लो तो मंदामेन देवाच्या योजने प्रमाणे स्वीकार करूंक तुम्ही फुडें सरते आसा देव तुमच्या ह्या लग्नाच्या जिविताचेर भरपूर आशिर्वादां ओतून दी म्हूण आमी हर एक तुमचे खातीर आज मागता लग्न जावन आसा एक देवाचें योजन जेवा देवान तें निर्मिलां आनी देव कशी व्हरता तुमी सांगाता येवन एक बरें जिवीत जियेजय आनी तसो सोमी जेजू ख्रिस्त ह्या संवसारांत आमी हर एकल्यांनी आमचो बेस आमी जियेवन ताजें नांव महिमे भरीत करूंक तो आमकां आपोवणें दिता आनी जॅक्सन आनी अर्लीन तुमकां तसो देव तुमच्या लग्न जिविता मुखांतर महिमे भरीत करूंक आपोवणें दिता ह्या पास्काच्या काळार आमी त्या जेजू क्रिस्तान आमचे खातीर मरून कशसून जिवंत जावन आमकां हर एकल्या सास्तीक जिविताचें दायज जोड दवरलां आनी ह्या संवसारांत ताच्या बापाचें नांव ताणें महिमे भरीत केलें त्याच रितीन तुमच्या लग्ना जिविता मुखांतर अपुर्बाच्या कुटुंबा जिविता मुखांतर तुमी देवाचें नांव महिमे भरीत करा आनी तेंच तुमचें निर्मोणें जावन आसा आपोवणें जावन आसा आनी तसो तुमी जेजू क्रिस्त तुमकां सदांच भरपूर आशिर्वादान कृपेन देण्यानी भरून दी म्हणून आमी तुमचे खातीर आज विशेश रितीन मागता
मोगाच्या न्हू हें मिसाचें बलिदान फावतीन भेटोवच्या खातीर आमचें उणें पावन आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. आमचीं पातकां वळखून सांगात आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पगड अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच आमकां मोरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Jesu Christa, Bapacia एकल्या स्पुता, सुमिया देवा देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काडताय, आमची काकूत, तू बापाच्या उजव्याक पोचलाय, आमची मागणी मानून घे. महिमा महिमा उत्सर्गी सर्वेश्वरा देवा. शांती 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 संसारात ताच्या सगळ्या इष्टांक. कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे, जेजू क्रिस्ता एकलोच तू मोवी, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर.
सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन ऐकून घे. जॅक्सन आणि अर्लीन तुझ्या भुरग्यांचे तुझे कृपेचो पाऊस घाल. तुझे बेदी मुखार ती लग्नांत एक ओडतात, तशींच एकामेकाच्या प्रितीमोगान तांकां थीर कर. आमच्या सुमयान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवी पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. पावलान रोमांगरा बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, देवान आमचे वयर दाखयल्ल्या व्हड काकुळटीचो उगडासकार हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय. हे जावं तुमचे आत्मीक बलिदान. ह्या संसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलात तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिनीस रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात आनी खंयचे बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. तुमचो मोग निश्कापटी जाय. वायट कांटाळून बऱ्यांक लाभदारले तुमी जाया. एकामेकाक क्रिस्ती बोंडा तशें मायपासान चला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया. कळनातले मिनती आनी आत्मेच्या उमेदीन सोम्यांची सेवा करा. तुमकां लाभल्या भरोशान संतोष पावा. कश्टां आनवारां मोदें सोंसणीक जाया. मागण्यान तीर रावा. गरजेंत आसल्या तुमच्या बोंडांक कुमक करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. Galing
na Mercedes Alleluia, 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 एकामेका समोर करू जाल्यार देव आमचे सवय रावता आनी तसमोर आमचे थंय संपूर्ण जाता Alleluia, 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 सर्वेच पूर तुमचे सोवे असो तुमची सोवे असो सजवों पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोया तवळ जेजून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावत जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताज्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जमचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय देवाचें उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो विशेश रितीन जॅक्सन आनी आर्लेन आज तुमचो दीस आनी ह्या दिसा खातीर सभार वर्सां तावन राखून आसल्यात देवान आज जो दीस तुमकां फावो केला कालच्या दिसा देव आपोवण्याचो आयतार आमी संभ्रमलो आनी विविध पिरगजांनी विविध रितींनी तो आचरण केलो आनी आज तुमी आनी एक आपोवणे काजऱ्या जिविताक आपोवणे तो संभ्रम आमी संभ्रमूक हांगासर आयल्या पयल्या रितीन देवाक आमी अर्गां दिवया कित्याक देवान हो अवकाश हो सक्रामेंत जोडूंक तुमकां फावो केला तर आज थोड्यो संगती खंय जावन जायत्यो संगती तुमी शिकल्यात क्लासीक गेल्यात दोतोर विशयांत खाजरा विशयांत जाणा जाल्यात केवल थोड्यो संगती गरजेच्यो थोड्यो संगती परत्यान उडास करचे न्ही एग्जामाक उडास करचे बरी आज क्वेश्चन आनी आसचे ना काही भियोवचे नाका सो रिलॅक्स जावयेत आनी खंय जावन तो देवाचो मोग अनुभव करया DJ ऐकला गे ऐकला न्ही RJ ऐकला AJ ऐकला खंडीत जावन वय आर्लिन आनी जॅक्सन ते दोन नांवां एक जाल्यार आनी एक आसा ऑलवेज जॉयफूल तुमकां सांगता आपयला ऑलवेज टू बी जॉयफूल सो खाजरी जिवितांत सदांच संतोश बरी जावंक साध्य आसा गी क्वेश्चन मार्क हांगासर खंडीत जावन सभार खाजरी जोडी आसात आनी ती म्हणटात वय कश्ट आसात चॅलेंजीस आसात पंतावन आसात पूण ताज्या मदें संतोष भरीत खाजरी जिवीत बांदून हाडूंक साध्य आसा तर संतोष भरीत खाजरी जिवीत बांदून हाडचें जाल्यार कितें गरजेचें 3 संगती पयली संगत जावन आसा तुमचें उलोवणें मोगाचें जावन दी कोलोसेकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वळ 6 म्हणटा तुमचें उलोवणें मीठ घालन रूस दिल्ले बरी नाजूक जाय
कंडी जावन जायते फावटी झगडें सुरू जावनचें उलोवण्यांत आनी उलोवणें मोवाळ जाता आसतना उलोवणें मोगाचें जाता आसतना सबार संगत्यो थंयसर बरें जातात आनी दुसऱ्यान एकामेका विश्वासी रावा आज भास दितात एकामेका तुमी विश्वासी रावतात मोरापर्यंत विश्वास रावता म्हणून तुमी सोम्या मुखार भास दितात आनी आज जावन एक नवें मिसांव तुमकां दिल्लें आपोवणें तुमी ते जारये काडटात मार्कसो वंजेल अध्याय 10:9 म्हणटा देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं आनी तिसऱ्यान सांगाता मागणें करा मातेवचो वंजेल अध्याय 18:20 म्हणटा जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मोदगात त्या खातीर तुमी सांगाता मागणें करता आसतना थंयसर देव आसा आनी अखेरेचें सदांच उपकारी मनाचें जाया तेसलोनिका बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 5:18 म्हणटा चड घडीत आनी देवाक अर्घ्यां दिया क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचें तावन देवाक इतलेंच जाय बी ग्रेटफूल टू गॉड पापा फ्रांसीस अमोरीत लेतिसिया म्हणल्या त्या पत्रांत 3 शब्द काजरी जोड्यां खातीर सांगता ते जावन आसा पयलो शब्द देव बरें करूंक थँक्यू हें उतर कुटुंबा जिविताक सुरू करून अख्ख्या जिविताक मुखेलपण घेता म्हळ्यार थँक्यू जावंक पुरो ल्हान संगतींनी थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा आसतना थंयसर एकामेकाक तुमी गौरव दितात एकामेकाक तुमी तो मोग आशार पाशार जाता आनी दुसरो शब्द तो म्हणटा सॉरी चूक जाली ही उतरां सगळें बऱ्यान जियोवच्या जिविताक समाधानाच्या जिविताक एक सावी जावन आसा सूख घडटा कित्याक कोणूच परफेक्ट न्ही पूण एकामेका सूख जाल्ल्या वेळार सूख जाली म्हाका बक्षी म्हणून तो शब्द साहित्य काजरे जिवितां घट करता आनी तिसऱ्यान पापा फ्रांसीस म्हणटा दया करून प्लीज प्लीज म्हणलें उतर एका वळखुची करणी खालतेपणान पेल्याच्या जिवितान रिगोवंक एक विनांती मान दिवची रीत जावन आसा त्या खातीर ते 3 शब्द थँक्यू सॉरी आनी प्लीज आनी सांगातच ते 3 संगत्यो हांवें सांगले तुमचें उलोवणें कशें जाय मोगाचें एकामेका विश्वासी रावचें सांगाता मागणें करचें आनी सदांच उपकारी मनाचें जावचें अखेरीक हांगासर स्टेपलर आसा स्टेपलर कितें करता 2 पेपरां एक करता आनी 2 पेपरां ती एक केल्ली जर तर तुमी वापरिना जाल्यार कोणशा गेली जाल्यार ती माती खातात तशेंच काजरी जिवीत काजर 2 काळजां एक करता 2 कुटुंबां एक करतात आनी काजरी जिवितांत थंयसर काय म्हणटात सिस्टर कितें सांगलां तें आमी पाळिना जाल्यार काजरी जिवीत माती खाता त्या खातीर काजरी जिवीत माती खावंक किडे खावंक वाळे खावंक सोडिनाकात सदांच सोम्याच्या मोगान जियेया आनी सदांच जॉयफूल ऑलवेज बी जॉयफूल ये जे न्ही गे आर्लीन आनी जॅक्सन तुमी सदांच उडासोरा ऑलवेज बी जॉयफूल तुमकां संतोश बरी जावन मिसांव करून सोम्यान आपयलां देव तुमचेर भरपूर आशिर्वादां बेसांव घालून म्हणून आमी ह्या मिसा वेळार तुमकां मागता मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळून ह्या खेरीज संस्कारान तो तुमकां तेन्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वचेर हांव तुमकां विचारतां जॅक्सन आनी अर्लिन रिनेटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मानान लेखूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट सोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे वचेर तुमची कापलात उसारात हांव जॅक्सन तुका अर्लीन म्हजी पत्नी म्हणून घेता सुखान तशें पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो
आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव आर्लीन तुका जॅक्सन म्हजो पोते म्हूण घेतां. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतलें म्हूण भास दितां. तुम्ही पवित्र सभेवजेर एकामेका दिल्ल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणात तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरून जे देवान जोडिलां ते मनशान मरूं नये. आमेन. हे मोदयो आनी हे बंगाल तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाची कोनामन तुमी एकामेका दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आर्लीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा जावन ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जॅक्सन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. वचनो देव आमचो बाप आमकां तो सदांच आयकता. आयच्या दिसा लग्ना बांदांत रिगलेल्या जॅक्सन आनी आर्लिनाचेर आनी आमा समेस्तांचेर भरपूर आशिर्वादां आतां आमी जोड घेवया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पाप साहेबाक बीस साहेबाक आनी आख्या संवसारान शिंपडलेल्या क्रिस्तांव परचेक दिसान दीस आदीक मोगान आनी बगेवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नात एकठांय जालेल्या जॅक्सन आनी आर्लीन हांचेर काना नगरान लग्नाची परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेले गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्या बाळांचो मोग करतली तोच मोग तांकां शंबरांनी पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंबा वर्ताची वागण्याचे आनी आपणाक कशी विसरून पेल्याचो मोग करतली प्रचलीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. हे घडी बरो आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया. सर्गींच्या भोवमगळा बापा ही सब प्रार्थना आमी तुजे मुखार दवरता. दयेन ती तूं मानून घे. तुज्या भुरग्यां जॅक्सन आनी आर्लीन लग्ना बादांत ते एकवटलेलो आसता. सदांच तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तांचें जिवीत संतोशाचें आनी फळाभरीत जायचें तुज्या बेसावांनी भर. आनी आमी हर एकल्यांनी आमचो भावार्थ आमी जियोवन तुज्या नांवाक आमच्या जिवितां मरी सदांच महिमा हाडूंक तुज्या बेसावांनी आमकां बर म्हूण मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या मरी पात. आमेन. मोगाळ भुरग्यांक तुज्या
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पद्वेदा दया बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकणे आमच्या नक्या पयसुबेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घे. प्रितीच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका वप्ताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयल्याय तर तूं तांचो करो बापोय देखून थंस तांकां सदां एकवटलेली मैपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे ही सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा दैव उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिहीन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा सहकाळी आनी सवथई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या देव सैमान जेजू सोवे मनशाक वांटो दिवंक येवचिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेची दायजी सहरकी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनाची अनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परचे लागीं स्थापलोय तकच्या काळा काळी. उतरांवरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम थेन्याची दादल्या बैलाच्या लग्न संस्कारां सुफळ कुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळयान आमी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उंच तुका जय जय. उंच तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे एका काका जय जय. उंच तुका जय जय. उंच तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुशेन कश्ट मरण सुसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनू वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जवान जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्तीं कराराचें हें रगत, पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुगूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण. सोम्या तुझे मरण. समरम तुझे पुनर्जीवन पो. तुझे पुनर्जीवन पो. Amen.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनाची बांदपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका थीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी सुमेजता. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा प्रथमेचेर वेस्तलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो सौदावो आमच्या भगेन बापा, पिठो पावल आमच्या गुबडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बर्व सुदरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची आमच्या मोगाची काकूत कर. तांकां जी इश्टागती मेल्या सुमेस्त आमचे परसळीत मुखार मळपळें फावो कर. आम सुमेस्ताची दया कर म्हूण मागता. आमकां मडी देवाच्या मे सांगाती भाग्यवंत जुजय ती सोपती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tiasın Jesu orvi, tiasın Jesu sangata, tiasın Jesu tai. पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेतार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदेशी आयिल्ल्या ह्या नोवड्याक आनी होकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पसून सदां एकवटलेलें दवर म्हणून सर्वेस्वर आमच्या बापा लागीं मागया. होकले नवऱ्या पासत विशेष मागणी आसा. आमी समेस्तांनी आमचे हात जोडून तांच्या पासत मागचें. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रस्ताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलें. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या खराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच बाबर्त्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो रूपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर जॅक्सन आनी अर्लीन तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्ना संस्काराच्या संबंदांत आस्ते भितर सरल्यांत तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मोणाची एका काळजाची जावन तूं सुतांच्या मदें आसाय म्हणून तुवें ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडतात तें कुटाम ती मिनातीन सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे धुवे अर्लिनाक तुज्या शुभम देण्यांनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाडून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उबेण ती सांबाळूं आनी आपल्या शेगुणांनी ते सोबूं. ह्या तुज्या पुता जॅक्सनाक तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं अथ्रेकतात. तशींच तीं एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या भविश्य सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराची
देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पेयल्यान ती सर्व सुभागी ते म्हजे भितर येवचें हात म्हाका पावना म्हाका भलायकी मेळटली सर्गीच्या गुवारा मोगाच्या संगीराम जेजू सोडवणारा पातक्याच्या दारा दयाळ म्हूण सुदारा जेजू काकुंदारा हे स्वामी जेजू प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जानवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय जॅक्सन आनी आर्लीन आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वासून हे मागणी तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें फळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवट आयलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवानान दोशी केल्याय तांकां एका मोनाची आनी एका कळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो पोकले नवऱ्यान तुमची तकली बागोवची आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळू आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टाची मेळून तुमकां बुजोवन आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगा संवसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखी सांपडलेल्यांक तुमी पावू आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सुमेस्तांचेर सर पदवेदार देव बा आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे म्हजे जॅक्सन आनी अर्लीन सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत मोगांत आनी सोम्याच्या विश्वासपणांत एकामेकाच्या विश्वासपणांत रावूंक आज तुमी सोम्या मुखार भास दिल्या ती भास संतोशान पाळूंक तो सोमी आदार दिवं दी म्हूण मागून हांगासर जमलेले याजकाच्या नांवान जमलेल्या सगळ्यांच्या नांवान बाप्पा बाक हांवें फोन केलें विगाराक ते इल्लोसो बिजी जालो देखून येवंक जायना म्हणलो फारलासो विगार देखून सगळ्यांच्या नांवान तुमकां बागी लग्ना जिवीत सुखाळ जिवीत हांव मागतां आमचे मदें हांगासर हे जोरान ताळयो दी आमच्या व्हंकले न्हवऱ्यांक आमचे मदें आसात आयच्या दिसा मिसाचें बलिदान भेटयल्ले बाप अनिल आविद लोबो आमच्या व्हंकलेचो विगार बाप न्ही हांगासर आयला मीस पेटयला देव बरें करूं आयच्या दिसा रेस्पेर केल्लो जावन आसा कजीन आमच्या जॅक्सन असो मम्मीचो कजीन वय मम्मीचो कजीन सो बाप्पू ओके हांगासर रेस्पेर केलां पद्र्याप बाप मेल्विन आसा प्रस्तुत आमच्या मोडान कापो इस्कॉलाचे प्रिंसिपाल ते जावन आसात ताचो हांव उपकार बावडटां आज शर्माव सांगल्ले पद्राप जावन आसात बाप आश्विन कार्डोजा कंटलकट्टे फिरगजेचे आनी
आयस वयामाचे डिरेक्टर होकलेच्या मोगाण हांगासर आयल्यात ते अपुरबाय सो शर्माव सांगला तेणे केदाळे आयल्या रे बोलसान खले म्हणी दवरून शर्माव सांगचो देखून हांवें सांगलें नेक्स्ट पटी खाजर म्हूण सांगल्यार बॉम्ब म्हूण सांगून सांगून बॉम्ब उडयशी जाल्यार देखून शर्माव दिना म्हळें हांवें म्हळ्यार बापू आश्वीन एक शर्माव सांगता आसतना खंयच्यो एक संगती दाखयता आनी अर्थाबरीत रितीन समजोवच्या प्रमाणे शर्माव ते सांगतात अपुरबाय रितीन आज शर्माव सांगला तांचो हांव उपकार बावडटा गायन गायलेल्या गायन पंगडाचोय हांव उपकार बावडटा असो मस्त जाणां मिसाक आयल्यात आनी दीस इज अ गूड सायन आमी आमच्या होकलेण उऱ्या पासून मागोवंक पयल्या सुवातेरीचे जायतीं जाणां तुमी आयल्यात तुमचोय उपकार बावडटा सदांच आशेन आमी रावताली despoivung आयचो तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावंक आमचो सोनाच मोनान आमच्या उत्तलो उगडासायच्या दिसाचो मुखार बरयलो कोहोत्रान सासणाचो पयलींच एकामेकाक मेळ्ळी जायतो तेमीस मोगान भोंवली एकामेका विस्वाशी